पुढे बाय सगळं अरे भैया 500 एक आम्ही एक बेश्टे ओरली फोनाचेर फोन करून सांगलेले की अशी अशी आमची एक कमतरता आसा, खूप त्रास जाता आमकां. म्हणजे आसा सगळ्या कडेन साहित्य पण सार्वजनीक अशें ना. कोणा कडेन पेटी आसा, कोणा कडेन तबले आसा, पूण सार्वजनीक कमिटीचे किंवा देवस्थानाचे अशें कांय नासलें. भाईक एक फोन केलो अशें अशें आसा, पळय आमकां एक प्रयत्न करून. तरी आपूण आमी अपॉयंटमेंट घेतली मंगळार दीस तुका आमी आमच्या वाड्यार येवन मेळटा अशें म्हणून. पूण अकस्मात भाई खंय तरी काम पडलें आनी पणजे पावले. म्हणजे त्या दिसा ऑफिसानूय पावोंक ना. रघुवीर साहेबाक आमी सांगून दवरलेलें. तेणी अपॉयंटमेंट दिल्ली आमकां मंगळार दीस. आनी तरी पूण एक फोनाचेर सांगलें अशें अशें आसा. हांवें सांगलें येस करता काम म्हणून. आमी तितलें हें धरूंक नासलें जायत ना जायत किंवा आमदारा कडेन धरोवचें पडटा न्ही हें उमरे अशें म्हणटात. एक आमचो घरचो कसो एका उतराचेर आमच्या फोनाचेर तेंच्यांनी काम केलें आनी आमी अपेक्षाय धरूंक नासली की आयज मेळटलें असलें आमकां म्हणून. एक अर्द्या वरा पयलीं आमकां फोन आयलो आमी घेवन येता अशें म्हणून. आनी वाड्यावयल्या भुरग्यांक सांगलें अशें अशें आसा, ही पावता आमच्या वाड्याचेर देवस्थाना कडेन आनी साहित्य घेवनच येता अशें म्हणून. सगळे जमले ते स्वागत करपा खातीर, एक धन्यवाद दिवपा खातीर सगळ्यांच्या वाडेकाराच्या वतीन आनी देवस्थान कमिटीच्या वतीन खूब खूब धन्यवाद. आनी तेंचे फुडलें जें कार्य आसा ते कार्याक तांकां खूब खूब शुभेच्छा. धन्यवाद सगळ्या खातीर. नमस्कार. 2 दिसांनी चवथ समस्त गोंयकारांक चवथीचे खूब शुभेच्छा. आमचे ऑनरेबल MLA अजित भाई ह्या वाड्याचेर गेली 2 वर्सां प्रत्येक फावटी कसल्या ना कसल्या कामाक जेव्हा आमची कमिटी आमचे वाडेकार तेंचे कडेन वयतात प्रत्येक फावटी त्यांनी आमकां केन्नाच ना म्हणूंक ना. प्रत्येक फावटी आमकां जे जे कितें जाय ते उपलब्ध करून दिला. आमचे वाडवाळ तयार जाता वयर 1000 लोक येतात थंय आमकां बरें आमकां पायरे करून दिल्या. प्लस हांगा आमचे जे स्टेज दिसता त्या स्टेजीक छप्पर घालून जेन्ना जेन्ना आमी कितें तेंचे कडेन मागता आमकां केन्ना ते ना म्हणिना. तेंचो असोच हातभार आमकां आसपाचो आनी तेंच्या पुढच्या वाटचालीक
तांकां भरभरून अशें देवान आनीक हें करपाचें मोठें मन करून ज्या फावटी जे लोक तेंचे कडेन कितें मागतले अशें तेंची सगळीं जी कितें स्वप्नां ती स्वप्नां पूर्ण जावपाची अशें हांव देवा कडेन मागता. सगळ्यात पयलीं गणेश चतुर्थी हार्दिक शुभेच्छा. जी गोष्ट खरी महत्वाची गोष्ट खरी आमची पिढी फाटल्यान दुसरी पिढी जी भजनांक त्या हेचे कडेन वचपाक जाय त्या गोष्टीचे जे साहित्य भजन साहित्य आयज आमकां जीत भाईन दिल्लें आसा तेंचे खरोखरच हांव आभार व्यक्त करता आनी अभिनंदनय करता. कारण अशा पद्दतीन साहित्यामुळे जे आमचे युवा पिढी आसा त्या युवा पिढीक त्याची एक आवड निर्माण जावपा खातीर आणि भजनाच्या निमित्तान जो एक मनाक समाधान मेळटा हे वेगळे समाधान आसता. अशी वस्तू आयज आमकां जीत भाईन दिल्ली आसा. हांव खरोखरच तेंचे अभिनंदन करता आनी अनेक गोष्टी आमकां हाचे पयलीं दिल्ले आसा की ह्या 2 वर्सान ह्या वाड्याचेर वेळ काडून हांगा पावतात आनी आमकां हातभार लायतात. तांचे खरेखरच हांव अभिनंदन करता आनी आभारय व्यक्त करता. अशीच आमचे कडेन दूरदृष्टी आसची. धन्यवाद. नमस्कार. आयज आमी हांगासर कोरखाणान हरमला हांगासर आसात आनी सांगल्या प्रमाणे म्हाका एक फोन कॉल केल्लो तेंच्यांनी आनी सांगलें की आमकां हे साहित्य जाय म्हणून तबले पेटी जाय ताळ जाय म्हणून. त्या प्रमाणे आमी ऑलरेडी ऑर्डरूय दिल्ली. सो 3-4 दिसान ती ऑर्डर पावली. पण म्हाका पर्सनली येवन हांगा तांकां दिवपाचें आहलें हँड ओवर करपाचें आहलें. नाजाल्यार कितें करतात खुबशे ऑफिसान आपयतात दितात ना. हांव कित्याक गणेश चतुर्थी म्हणटात ती सगळ्यात व्हडलो सण गोंयचो आनी गोंयचो हे सण आमी सगळे जाण साजरो करतात आनी मोठ्या प्रमाणात साजरो करतात. म्हाका दिसता जेन्ना जेन्ना ह्यो सण साजरो करतात तेन्ना आमची युवा पिढी आहा ती खंय तरी आमची संस्कृती सांबाळपाचो प्रयत्न करपाक जाय. आनी म्हाका दिसता हांगातले ह्या तोरगणकर वाड्याचेर ज्येश्ठ जे आहा तितके जाण ती प्रथा फुडें व्हरतात आनी सगळे यूथ जे आहात ते ही प्रथा ही फुडें व्हरतली. आनी म्हाजो फक्त एज अ आमदार प्रयत्न आसतलो की तांकां जेन्ना जेन्ना कसली गरज आसतली तेन्ना हांव एक पावल तुमचे कडेन फुडें आसतलें. तुमी फक्त उलो मारा. हांव हांगासर तुमचे कडेन पावून तुमचे जे कितें मनोकामना आहा ते पुरी करपाचो प्रयत्न करता. धन्यवाद.